मोपा लिंक रोडा खातीर जमीन संपादन करनासतना तशेंच बेकायदेशीरपणान झाडां मारून काम सुरू केलां असो दावो करून संबंदीत शेतकारांनी न्यायालयांत याचिका सादर केल्या. तिचो निकाल लागमेरेन रस्त्याचें काम बंद करपाचो आदेश दिवपी नोटीस वारकण ग्रामपंचायतीन रस्त्याचें काम करपी अशोक बिल्डराक धाडून ताच्या प्रती राष्ट्र महामार्ग, रान खातें, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी पुलीस अधीक्षकाक धाडला. मात काम बंद दवरपाचे सुवातेर आतां पुलीस संरक्षणांत हें काम सुरू जालां. पंचायतीचे नोटीसीक कोयराची पेटी दाखयल्या अशें तातूंतल्यान सामकार आयलां. सरकार आमकां न्याय दिवपाचे सुवातेर आमचेर अन्याय करता अशें सुवातेर आसलेल्या शेतकारांनी सांगलें. काल आमी पंचायतीनसून ह्या कामाक स्टॉप नोटीस काडली. ती नोटीस व्हरून आमी चीफ इंजिनियर रोडाच्या सेक्शनान इनवर्ड केली पळय आल्तिनो. त्याच्या उपरांत आमी डायरेक्टर ऑफ सिव्हील एविएशनाक दिली. त्याच्या उपरांत आमी सेम नोटीस एस पीक दिली नॉर्थ गोवा. तरी सुद्दां आयज मोठो पुलीस फाटा घेवन तेंच्यांनी सकाळी हें काम चालू केलें आनी मशिनान अक्षरशः झाडां मारपाक. आनी हे पळय, तुमी आमच्या फाटल्यान पळोवंक शकता, जे झाडां मशिनान उडयल्या ती पुरपाचें काम चालू आसा. आनी तेंच्या ऑपोजीट आमच्या फाटल्यान फॉरेस्ट ऑफिसराची फूल टीम आसा. आमी फॉरेस्ट ऑफिसराच्या टिमीक आपोवन दाखयलें जाल्यार ते आमचे फॉरेस्ट ऑफिसर सांगता, आमी तांकां कांयच एक्शन घेवंक शकना, ते कितेंय करूं शकता खंय. म्हाका खबर ना ते खंय कितें, कोण ते, खंयचे कितें आनी इतली ऑथॉरिटी आनी हेचेर कितें कसलो प्रेशर आसा तो. पूण आमी तांकां सिंपल रिक्वेस्ट केली की जर खंयचें मशीन जर झाड उडयता आनी तें जर जमनीन पुरता जाल्यार तुमी तें मशीन सीज करूं शकता. जाल्यार ते ऑफिसर सांगता, आमी हें सीज करूं शकना आनी तितली ऑथॉरिटी आमकां ना. जाल्यार आमकां कळपाची गरज आसा की तांकां कितली ऑथॉरिटी आसा तें तरी आमकां कळपाची गरज आसा. तेंच्या फुड्यान अक्षरशः मशिनांनी झाडां उडोवन ती पुरलेली आसा आनी आमी तांकां दोळ्यांनी दाखयलेली आसा आनी ते फक्त सुशेगाद येवन बसलेले आसा, कांयच करूंक ना. हांव तेंचे कडेन हात जोडून रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी जितली तांकां पावर आसा आनी जितली तेंचे कडेन ऑथॉरिटी आसा तितली तरी एक्शन घेवपाची, इतले हात जोडून रिक्वेस्ट करता. आतां एक स्टॉप ऑर्डर काडून सुद्दां हेंची कामां चालू आसा. म्हणजे हांकां पंचायतीक आमच्या वेल्यूच ना. आमच्या पंचायतीन, सरपंचान हांकां आतां स्टॉप ऑर्डर काडल्या, तेंच्यांनी काम बंद करूंक जाय आसलें. तरी पूण हे कसली ऑर्डर मानिनासतना जबरदस्ती तेंच्यांनी हेंचें काम पळय आनी नेटान चालू आसा. पयलीं इतकें काम फास्ट नासलें. आतां हेंचें काम हांगा चालू आहा, नागझरी चालू आसा तेंचें काम आनी सगळी कडेन काम चालू आसा. तुमी पळोवंक शकता की हांगा आतां ते जे व्हडले व्हडले व्हणके मारतात न्हू, ते कित्याक मारतात ते खबर ना. मे बी म्हाका दिसता जी झाडां तेंच्यांनी जी कड केला न्हू, ती पुरपाक लागून हे व्हणके काडटात पळय. हे पळय, तुमी पळोवंक शकता, ते व्हणके केले, व्हडले व्हणके काडटात ते. आनी आतां जस्ट आतां आमी आतां गरीब शेतकरी, आमी आतां कोणा कडेन वचपाचें? कारण हेंच्यांनी आतां कोण आमच्या कडेन आतां ऑफिसर कोण आमच्या आयकना. इवन हे ऑफिसर जे आतां हे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, ते कोणाच्या ऑफिसरांचे आयकना, आमच्या पंचायतीचे आयकना. जाल्यार आमी आतां कोणा कडेन दाद मागपाची आतां?